दैविक सकत माताळ्या श्रेणीच्या आयच्या वस्वराक तुमकां सर्वांक हार्दिक स्वागत. आध्यात्मिक पोण आमच्या जीवनाक अर्थ, निरीक्षा आनी मोतीक समाधान दिता. आध्यात्मिक पोण म्हळ्यार एका व्यक्तीच्या जिवनाचो ध्येयोद्देश जिणेचो उंचलो अर्थ आनी मौल्य वृद्धी करची जावन आसा. एका व्यक्तीच्या जिवनांत आध्यात्मिक पोण ना जाल्यार ते जीवन व्यर्थ. बरी जिणी जियोवच्याक एका व्यक्तीच्या जिवनान ध्यान, मौनपण आनी मग्ने आवश्य. आध्यात्मिकता ह्या आत्मीक जिणी खंयच्याय धर्माचेर होंदोन ना. धर्माच्या विशाल आत्मीक जिणी हर एका व्यक्तीनी आत्मीक जिणेचेर चड गमान दिल्यार ताका या तिका चड संतोष समाधान मेळच्यांत दुबाव ना. आत्मीक जिणी विशान सविस्तार जावन सांजुजेची सेमिनारींतले प्राध्यापक मानादिक आल्बन रॉड्रिगस आतां उलयतले. आमी चीत दिवन आयकुया. तुमकां समेस्तांक म्हजे प्रणाम. म्हजो विशय सुरू करच्या पयलें तुमकां एक म्हज्या जिणयेन जाल्लें घडीत सांगता. 4 वर्सां पयलें हांव सेमिनरिस्ट जावन आसतना म्हज्या सांगाती ब्रदराच्या घरा हांव गेल्लो. ती एक हळ्ळी. बसार्थावन देंवन त्या हळ्ळेक चलोवन वता आसतना कितेंगी म्हाका वाट चुकली. वाट चुकोवन आलोचन करूंक लागलो कितें करचें गे म्हणलें. आनी अशें आसतना लागसर माडाच्या हितलांत एकलो मोडलां कातरून पिडे रास घालतलो आनी तो एक हिंदू भाव जावन आसलो. हांव ताचे सरशें गेलो आनी विचारलें, फलाण्या ब्रदराच्या घरा वचूंक वाट खंयची, म्हाका वाट चुकल्या, सांगशी गी म्हूण विचारलें. ताका तो म्हजी वळख विचारी लागलो. तूं खंय जावन आयलाय, कितें करताय अशें सकट. वळख म्हजी सांगली हांवें. ताका तो म्हणलो, वाट तितली सुलभ ना, अर्दे मैल भर आसा, हांवूच येतां, हांव येवन तुका वाट दाखयतां म्हणलो. आनी कुयती थंयच सकला दवरली आनी म्हज्या सांगाता तो आयलो. लागीं अर्दे मैल चल्लो आनी अर्दे मैल जाल्ल्या उपरांत त्या ब्रदराचें घर ताणें दाखयलें. वळतें घर, थंय तूं वच म्हणलो. आनी तो फाटीं गेलो आनी हांव ब्रदराच्या घरा पावलो. मोगाच्यान हें घडीत तुमकां कित्याक सांगलें गी म्हणल्यार तो एक हिंदू भाव आनी हांव एक क्रिस्तांव. तो कांय म्हजो रक्ता संबंदी न्ही. म्हाका वाट दाखोवन ताका कांय जाय जय म्हणना. ताका ताजें कामून तिलें रावलें. ताका कांय व्हडलो फायदो मेळोना. तरी ताचें मनशापण म्हाका मेसवालें. ताची ती आत्मिकाय म्हाका मेसवाली. हांव एक परकी मनीस. तो ताचें काम सांडून म्हाका वाट दाखोवंक तो आयलो. म्हजे सांगाता चल्लो, अर्दे मैल चल्लो आनी परतून ताचे अर्दे मैल तो घरा गेलो. ही एक संगत, ही जाल्ली संगत. मोगाच्यान आमच्या जिणयेंत संकश्ट येता आसतना, थोड्या फावटी वाट चुकता आसतना, ह्या अवघड जावन रस्त्यार पडलेल्या वेळार आमकां येतात कुमक करूंक मनीस वळख आसले आनी सडावत जावन वळख नासलेले. आनी ते येतात, आमची सेवा करतात, आमच्या गरजांक पावतात, आमच्या अनवरांतले आमकां राखतात.
हे एक मनशापणू हो एक मोग कितलो बरो न्ही गे. जर संवसाराचे सगळे मनीस ह्या मोगान ह्या एकवटान मनशापणान एकामेकाच्या गरजांक पावून जियेलें जाल्यार आमचो सगळो संवसार सर्गत जाता आसलो कोण ना. पूण कितें करचें, सक्कड मनीस एकत्रीत आसनात. थोडे मनीस आमकां कुमो करतात जाल्यार बरें करतात जाल्यार, आनी थोडे मनीस मोस करतलेय आसात. आमी पळयता उपकार करच्या निभान उपकार करता म्हणून आमकां मोस करतले कितलेशे जाणी आसात. घालपाक वचून कुमो करता, तुका 20,000 करून दिता, म्हाका इतले 1000 रुपये दी अशें म्हूण इसारन दुबळ्या चल्या आनी चलयांक मोस केल्ले पयशे खावन तांची स्थिती, त्या दुबळ्या चल्या चलयांची स्थिती विद्रूप केल्ले कितलेय मनीस आसात. सांगातास फोर्जरी दासकत्यो घालन, लोन्स खावन आस्त भितर घालन कितलेशे जाणांक वाटेर गेल्ले मोस करचे मनीस ह्या कालार बरोवन गेल्यात म्हूण सांगीत. पिदेचपणा मुखांतर माट केला, तुजेर मंत्रां घालता, तुका गूण करता म्हणून कोणा कडेन आपोवन पयशे खावन मोस करून एका मनशाची भलायकी विबाडशें करचे मनीस संवसारांत आसात. दुर्बळ्या चलयांक काम दिता म्हूण तांकां बुलोवन खंय खंय आपोवन तांचो सगळो दुरुपयोग करून तांकां पाड करून तांची जिणी पिड्ड्यार करून उडोवचे मनीस आज संवसारांत आसात. काळो दुडू, नकली माल, बरो माल थोड्या फावटी मेळना, नकली उपयोगा पडनातलो, खालें खालें भरसून दिल्लें खाण, हें सगळें मोस करचें आज आमच्या बोवारी आमकां पळोवंक मेळटा. एक कुशीन भयोत्पादन आसा, लूट करचें आसा, अत्याचार चलोवचो, दुर्बळ्यांचेर शोशण चलोवचें, खुनी करचें, कितले मनीस मनशापणांतले आज आमकां पळोवंक मेळटात. ह्या परिस्थितीन मोगाच्यान आज एकामेका थंय पातयणी उणें जाल्या. कुटुंबाचे सांगेत भाव भयणी एका घरांत आसचे सयत एकामेका पातयेनात. विस्वास तांणी सांडला आनी मानवीय माऊल्या सगळीं मुल्याक म्हणल्या बरी गेल्यात. एक वाटेन मनीस पयशांचो हरबोस काण घेवन बसला, पयशांक आशेता, आनी एक कुशीन विलासी जिवनाक आशेता. जर ही स्थिती ह्या संवसारांत अशीच मुखारसून गेली जाल्यार खंडीत जावन हो संवसार सर्ग जावच्या बदलाक यमकोण जावच्याक दुबाव उत्तना. मोगाच्यान संवसाराची स्थिती अशी आसता. आज आमी हर एकल्यांनी जागे जायचे. मनशा जिवीत सर्ग करचे तसली वाट धरच्याक आमी आज मेटां काडी जाय. तुटोन वेसो मनशा संबंध परत पातयेणेन मोगान मनशापणान बांदूंक आमी मुखार जाय. तर कसली वाट आमी धरची, आमी कितें करचें? आमी वाट धरी जाय आत्मिकाताची. आमी वाट धरी जाय आत्मिकाताची. आत्मिकता वा इंग्लिशांत स्पिरिच्युअलिटी म्हणलो शब्द थोड्या जाणांक आयकता आसतना तांकां एक रितीचें एवर्शन, कांटोळो उपजाता कोण ना. कित्याक स्पिरिच्युअलिटी वा आत्मिकता म्हणलो शब्दाक ते अपार्थ करतात. थोडे चिंतात आत्मिकता आनी स्पिरिच्युअलिटी म्हणल्यार
संन्याशी जावचें, घर सांडून रानाक आनी गुड्याक पयस वचून संन्याशी बरी जियोवचें, सगळो दिशी मागणें ध्यान करचें, उपास करचो, दोंडोणी करची, कुटुंबांतावन समाजांतावन पयस अशें तशें म्हूण चिंतचें आसा. आत्मिकता म्हणल्यार वा स्पिरिच्युअलिटी म्हणल्यार संन्याशी जावचें म्हूण अर्थ न्हय. मागणें, उपास, ध्यान, नियाळ हें सकड आत्मिकताचो, स्पिरिच्युअलिटीचो एक वांटो मात्र. अशें म्हणटा आसतना आत्मिकता म्हणल्यार सक्कडी न्ही, मागणें म्हणल्यार सक्कडी न्ही. तर सोंप्या उतरांनी सांगचें तर आत्मिकता म्हणल्यार एक बरो संबंद, खरो संबंद, प्रॉपर रिलेशनशीप म्हणून आमी सांगता. तरी आत्मिकता वा स्पिरिच्युअलिटी म्हणलो शब्द विवर्सूंक तितलो सलीस ना, कित्याक ताका जाय जाल्लें युनिवर्सल डेफिनेशन ना वा जागतीक निरूपण ना. मनशाच्या स्पिरिताक वा आत्म्याक आनी देवाक संबंद जाल्ल्या विशयांक आत्मीक म्हणून आमी सांगता. आत्मिकता म्हणल्यार स्पिरिताचो स्वभाव, आमचे थंय आसल्या आत्म्याचो स्वभाव, सांगातास देवाच्या स्पिरिताचो स्वभाव, देवाचोच स्वभाव म्हणून आमी सांगेत आत्मिकता. सांगातास दुसरो अर्थय आसा. आमकां समाजेंत आनी आमी जिवोवचे कडेन थोडी नैतीक नियमां आसात, थोडी नैतीक मौल्यां आसात, सामाजीक नियम आसात. तांचे थंय त्या नियमांतय आमी दाखोवचो एटिट्यूड म्हणटात इंग्लिशांत, मनोवृत्ती, ताकाय आत्मिकता वा स्पिरिच्युअलिटी म्हणून सांगतात. स्पिरिच्युअलिटी वा आत्मिकता म्हणलो शब्द, स्पिरिच्युअलिटी इंग्लीश शब्द म्हणून सांगेत. तो शब्द पयलें क्रिस्तांवांनी उपयोग करूंक सुरू केल्ली म्हणले पातयेणी आसा. पूण आतां आत्मिकता वा स्पिरिच्युअलिटी म्हणलो शब्द क्रिस्तांव मात्र न्हय, हेर धर्माचेय उपयोग करतात वा सेक्युलर क्षेत्रांत सुमिती ते वापरतात. मार्क्सिस्ट समिती हो शब्द उपयोग करतात. अशें म्हणटा आसतना हर एकल्यांकी तांचीच म्हणली एक स्पिरिच्युअलिटी आसता. हिंदवांक तांचीच म्हणली स्पिरिच्युअलिटी, आत्मिकता आसता. बुद्धिस्टांक तांचीच म्हणली स्पिरिच्युअलिटी, मुस्लिमांक, जैनांक आनी अशें संवसारांतल्या हर एक धर्माच्यांकी तांचीच म्हणली एक स्पिरिच्युअलिटी आसा. सोंप्या उतरांनी आत्मिकता म्हणल्यार एक बरो आनी खरो संबंद म्हणून हांवें हाच्या आदीं तुमकां विवरशिल्लें. कित्याक आमी जाणाव मनीस जावन आसा एक व्यक्ती, आनी व्यक्तित्वाक बरो अर्थ दिता ताणें करचो तो संबंद, हेरां थंय ताणें दवरचो तो संबंद. व्यक्तीच्या एका व्यक्तीचें घन, एका व्यक्तीचें बरेपण ताणें दिवच्या संबंदांत वचून आसा. संबंद बरो जाल्यार, ताणें दवरचो तो संबंद बरो जाल्यार ताका आमी बरो व्यक्ती म्हणून सांगता, बरो मनीस म्हणून आमी ताका सांगता. बरो संबंद नासतना जियोवचे मनीस यमकोंडाक सामा म्हूण आमी सांगीत. कित्याक बरो संबंद ना जाल्यार उपजातात सामार सामाशे. आज आमी पळोवचे ते सामाशे हांवें तुमकां अवडल सांगलें, मोस करचें आनी कितें कितें करचें, हे सकट सामाशे उपजोवंक कारण कितें? कारण इतलेंच, एकामेका थंय तो आत्मीक संबंद ना. एकामेका थंय तो आत्मीक संबंद ना. आत्मीक संबंद मरून गेला थोड्या संगतींनी. ताका साबार कारणां आसात आत्मीक संबंद मरून वचूंक. कित्याक म्हणल्यार मनीस आज आत्म्या प्रमाणे जियेना. मनीस आज कुडीच्या ओडण्या प्रमाणे जियेता.
आपणाच्या बोगणा प्रमाणे मनीस जियेता. आयसो मनीस बसून एक घडी चिंतिना आसतना कार्याक देंवता. अशें कार्याक देंवन तो सांपडून पडटा आनी वायटाक सांपडटा. तर मोगाच्यानो आमी बरो संबंद बांदी जाय. बरो संबंद कोणा कडेन बांदी जाय? साबार जाणां कडेन आमी बांदी जाय. संबंद जावन आसा आमचे तें आसली ती एक आत्मीक सकत म्हूण सांगीत. आत्मीक सकत ती विविध रितींनी आमचे तावन भायर वेता. आमचे थंय आसूनच आमचे तावन भायर वेता आनी हेरांचेर ती प्रभाव घालता. ती जावन आसा आत्म्याची सकत. आनी अशें प्रभाव गेल्या वरवीं दोग व्यक्ती सांगात येतात वा दोन संगती एक रितीचो संबंद ब्रिज सामको थंयसर बांदून हाडटा. आमी संबंद बांदी जाय प्रमुख जावन देवा कडेन. आमी आमचो आत्मीक संबंद बांदी जाय आमच्या बोवारी आसलेल्या सर मनशां कडेन. सांगातास आमचे थंय आमी बरो संबंद दवरी जाय आनी आमी देवान रचलेल्या सर्व रचने कडेन आमचो संबंद बरो दवरी जाय. पयलीं हांवें सांगलें आमचो संबंद आमी देवा कडेन घट करी जाय. देवा कडेन घट करी जाय. कित्याक आमी हर एकलो जाणा आमकां देवान रचलां. विस्वास आसलो मनीस हर एकलोय सांगता आमकां देवान रचलां. ताचे तावन सकडी रचीत जालां. ताचे तावन आमकां मेळटा जिवीत. तो आमकां सांबाळटा. ही जावन आसा सकड लोकांचे चडवणे सर्व लोकांची पातयणी. कित्याक सर्व बऱ्या संबंदाचें मूळ जावन आसा देव. उपरांत सर आमचे संबंदीका आमची जल्म जातारां आमची भाव भयणी आमची इश्ट मंत्रां सकड ती आमकां सर्व संबंदीका. पयलो तो संबंद आमकां मेळचो कोणातावन तो आमकां देवा तावन. देवा थंय मोगाचो संबंद दवरचो मनीस मनशा कडेन बरो संबंद दवरूंक शिकता. देवा कडेन संबंद दवरिनातलो मनीस देवबिरान नातलो मनीस देवाचो मोग नातलो मनीस हेरां कडेन संबंद दवरूंक ताका कश्ट मारतात. भोव अप्रूप थोडे मात्र मेळटात देवाक पातयेनातले मनीस हेरां कडेन संबंद दवरचे. पूण सट्टाव जावन देवबिरान तासचे देवाच्या मोगान जिवचे मनीस पेल्या कडेन बरो संबंद दवरूंक ते शकतात. दुसरें आमी आमच्या पेल्या कडेन बरो संबंद दवरी जाय. आमी संवसारांत एक एकले जियेनाव ते आमी जाणाव. आमी कुटुंबान जल्माताव आनी आमच्या समाजेंत वाडोवन येताव जियेताव. अशें म्हणटा आसतना हांवें ह्या संवसारान वाडोवन येयचें जाल्यार म्हज्या एकल्या निमती जायना खंडीत. म्हज्या कुटुंबाचो व्हडलो वांटो सहकार तांचे तावन म्हाका जाय जाय. म्हज्या समाजाचो सहकार म्हाका जाय जाय. अशें सक्कड तांणी मेळोवन ती जावन आसात कारण म्हज्या वाडावळीक जावंक पुरो म्हजी वाडावळ कुडीची मतीची आत्म्याची जाणवायेची शिस्तेची. अशें आसता हांवें हेरांक गौरव दिवंक हेरांक मान दिवंक हेरांक बऱ्या मनशापणान चलोवंक हेरां थंय बिरमोद दाखोवंक आनी तांच्या गरजांक पावोवंक हांवें शिका जाय. पेल्या विशयांत बरें उलोवचें आनी पेल्याच्या वाडावळीक आदार दिवचें आनी अशें हेरां थंय देवाक देखचें जावन आसा आमचें एक मुख्य काम आनी आमी दवरचो एक बरो संबंद. तिसरें मोगाचें न्हू प्रत्येकल्यान आमी पयलीं आमच्या विशयांत जाणा जाय जाय. आमचे थंय आमी बरो संबंद दवरी जाय. तशें म्हळ्यार हांवें पयलेंच म्हाका जाणा जाय जाय हांव कोण खंय तावन आयलां खंयसर वेता हांव कित्याक हांगासर जियेतां म्हज्या जिणेचो शेवट कितें म्हजे थंय कसलीं बरीं देणी आसात म्हजे थंय कसली अस्कतकाय आसा. अशें पयलेंच म्हाकाच हांवें जाणा जाय जाय. हांव एक व्यक्ती देवाची रचना म्हणलें देवाची मोलादीक रचना म्हणलें हांवें पयलें ओपून घे जाय. कित्याक म्हणल्यार
थोड्या जाणांक तांचेच विशयांत एक कीळ अभिप्राय आसता. आपूण कांय प्रयोजन ना, आपूण असो कोणूच मोग करिना, म्हजे थंय कांय देणी नात असलें थोडे थंय एक रितीचें कीळ चिंतप आसता. म्हळ्यार एकलो आपणाकच तो मान दिना आनी असलें कीळ चिंतप गंभीर जालें जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो थोडे फावटी मनीस जीवघात करूंक सयती वेता. तर आमी पयलें आमकांच मान दिवंक शिकया, आमकांच देवाची रचना म्हणलें तो गौरव दिवंक आमी शिकया. हांवें म्हाकाच धैर्य दी जाय थोड्या संगतींनी, कित्याक थोड्यो संगती करूंक हांव भियेतां. हांवें म्हाकाच धैर्य दिजे अशें प्रत्येकल्यान आपणांतय पयलो संबंद घट करी जाय. चवथें, देवान रचलेल्यो आमच्या बोवारी साबार जिवी आमी पळयता. साबार रचना आसात. मोडबार पळयल्यार सुर्यो संद्रेम नेकेत्रां आसात, दर्यो आसा, रूख झाडां आसात, गुडे दोंगर आसात, धरणीर सरच्यो मोनजाती आसात, जीवदाळी आसात, दर्यांत मासली आसा, बोवारी वाळचें वारें आसा, उजो आसा, उदक आसा, सक्कड आसा. हें सक्कड रचना देवाची रचना. आनी म्हाका आनी तांकां एक ना जाल्यार एक संबंद आसा. आमकां हर एकल्याकी ह्या सर संगती थंय आमकां संबंद आसा. कित्याक तो सुर्यो उदेता, आमकां उजवाड दिता, आमकां ऊब दिता. रुखा झाडांनी खोल्यांनी खाण तयार जाता. तें खाण फळांकी वचून तीं फळां हांव खातां. आमचे बोवारी असलीं रूख झाडां आमकां बरें वारें दितात. आमचें खाण ती जावन आसात. आमच्योय मोनजाती आमच्यो बरे आसल्यो आमकां मस्त ते उपकाराक पडटात, ते आमकां उपकार करतात. अशें आसतना तांचो ओट्टारे मोनाक आयल्या बरी तांचो नाश करचो न्ही, स्वार्था खातीर तांचो विभाड करचो न्ही. ती आमी सांबाळून दवरी जाय. आज मनशाच्या स्वार्था वरवीं कितल्योश्यो जिवीच्यो संतत्यो नाश जावन गेल्यात आनी आमकां ते परत मेळना पळोवंक. कितल्योश्यो जिवी नाश जावन गेल्यात. जर मनीस आपणाचो स्वार्थ ह्या पृथ्वेच्या रचनेंत अशें दाखयत जाल्यार साबार अनहुतां घडच्यांत कांय साबार अनहुतां घडटलीं. आमच्या पृथ्वेचो आमी मोग करी जाय. पृथ्वेर आसल्या सर जिवींचो निर्जिवी वस्तूंचो आमी मोग करी जाय. कित्याक आज आमी पळयता वातावरण सगळें मेळ्ळें जालां, उदक मेळ्ळें जालां, वारें परिसर मेळ्ळें जालां, नाना रितीच्यो पिडा आज सगळ्यांनी उब जाल्यात. तर आमची आत्मिकता, आमचो बरो संबंद आमच्या बोवारी आसल्या सर संगतींतय आमी दवरलो जाल्यार भोव बरें. कित्याक देवूच एक आत्मीक संबंद आपणेर आसलेल्या संगतींतय दवरता. कितल्या वर्ती मांडावळ हर एका जिवीच्या आनी वस्तूंचेर ताणें घाल्या. देवूच आत्मीक रितीन सर वस्तून थंय चलता आसतना आमी देवाची रचनाय आमच्या देवातावन आमी शिका जाय आनी एक बरो संबंद आमच्यो बोवारी आसल्या पृथ्वी आमी दवरी जाय. तर मोगाच्या न्हू, तर आमची आत्मिकता सर संगती थंय बरो संबंद दवरची तसली जावं. संबंद आमच्या रचणारा देवा थंय, संबंद आमचे थंय आनी संबंद ह्या संवसारांत आसल्या सर भावां भयणी थंय, सर मनशां थंय, संबंद जिवी निर्जिवी सर संगती थंय आमी संबंद बांदून हाडया. बऱ्या संबंदाक आड वेचें सक्कड पयस करया. आत्मिकता हाच्या बळान मोग, शांती, विस्वाशीपण, धैर्य, मनशापण तसले शेगूण आनी सोक्त्यो आमचे थंय आमी सोडोवया. मोगाच्या न्हू, म्हजो आनेक प्रसंग हांव क्रिस्तांव आत्मिकता विशयांत आनी प्रत्येक जावन कातोलीक पवित्र सभेच्या आत्मिकता विशयांत हांव दितलो. देव बरें करूंक मानादीक बाब आल्बन रॉड्रिगस. तुमची शिकवण आमकां भोव रुचली. देवाची विंचणार आशिर्वादा सदांच तुमचे सोवे आसो. हांगासर दैवीक सकत माताळ्या श्रेणीचो आयचो अवस्वर संपता. परत मेळटा वरेक मोरे मायेची मजत सदांच तुमचे सोवे आसो. मोग आसो. देव बरें करूं.